आजच्या इव्हेंटाक तुम्ही हांगा आयिल्ले आसात. परत एकदा आमी आमच्या योग वर्गाच्या वतीन तुमचे हार्दिक स्वागत करता, अभिनंदन करता. आणि आता आमी आमच्या ह्या जागतीक योग दिनाचो इनॉग्रेशन पार्ट आमी आता तुमच्या मुखार आमी मांडटात. सो ह्या जागतीक योग दिनाच्या दिसा इनॉग्रल फंक्शनाक आमचे मदीं हांगा आयिल्ले आसा एमजी पार्टीचे युवा नेते, तशेंच ढवळीकर ट्रस्ट हांचे ट्रस्टी बाब मिथिल ढवळीकर हांगा आमचे मदीं पावले आसा. सगळे ताळी मारून तांचे अभिनंदन फाटल्या 11 वर्सां जाली आमी योग दिनाचे कार्यक्रम आमी आजच्या दिसा आमी करतात. तुमकां खबर आसा योगा हो प्राचीन काळापासून आमचे जाणटेले लोक करीत येयल्ले आसा आनी एक आमचे भारत देशाची ती एक जीवन शैली जावन आशिल्ली. ताजे नंतर आमचे ऋषीमुनी हांच्यांनी ही परंपरा चालू दवरली आनी लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर सर्वसामान्या मदीं योगाचो प्रसार जावचो, आरोग्य बरें उरपाक, निरोगी उरपा खातीर आमचे परम पूज्य योग ऋषी रामदेव स्वामी हाणें इजी रितीन जे सहज कोणीय करूं शकता असो योग प्राणायाम आमचे मदीं हाडलो आनी ताका लागून भारतभर आमचो योगाचो प्रसार आमी करपाक फुडें पावले. ताचे फुडें आमचे माननीय प्रायम मिनिस्टर मोदीजी योगा डे हो डिक्लेअर करून 11 वर्सां पयलीं योगा डे 21 जून हो योगा डे हो डिक्लेअर करून भारतच न्हय तर 175 कंट्री प्लस लोक आमच्या कंट्रीनी हो योगाचो प्रसार केलो आनी आज 175 आनी ताच्या वयर देशांनी हो योगा डे आज मनयतात. बरी आनंदाची गोश्ट आसा. भारत देश आमचो नंबर 1 जावपा खातीर हो योगा एक मेन आमचो एक सूत्र आसलो. वेगवेगळे हातूंतल्यान आमी नंबर 1 वचपा खातीर आमची वाटचाल जाल्ली आसा. त्याच बरोबर आमी गोंयांनी आमच्या पतंजलीच्या योग वर्गाच्या वतीन किंवा पतंजली योग समितीच्या वतीन गोंयभर अशेंच आमचे कार्यक्रम चालू आसा. तेचोच भाग आमी हांगा आमचो फाटले 10 वर्सांनी थ्रिफ्ट योग वर्क फोंडा हातूंत आमचो योग वर्क चलता. थंय आमी हांगा 18 एप्रिल हांगा शिबीर लायले. उपस्थिती चड आसल्या कारणान आमकां तो योग वर्क घेवन आमचो शिफ्ट आमी हांगा केल्लो आसा आनी ताचोच एक भाग म्हणून आमी आज हो 11वो जागतीक योग दिन आमी हांगा साजरो करपाक आसा. तुमकां सगळ्यांक मान्यवरांक आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या शिबिराक तुमी पार्टिसिपेट जाल्ल्याक योग दिनाक तुम्ही सहभागी जाल्ले बद्दल हांव आमच्या योग वर्गाच्या वतीन तुमचे हार्दिक स्वागत आनी अभिनंदन करता. आता फुडें आमचो एक सन्मानाचो सोहळो आमी आतां सुरू करतात. तुमकां खबर आहा आमचो जेन्ना आमचो रामदेव स्वामी 2000 हांगा आयलो तेन्ना नंतर आमच्या फोंड्यांत हे सगळे कार्य मोठ्या प्रमाणात सुरू जाले आनी रामदेव स्वामी येवचे पयलीं फोंड्यांत जागृती करपा खातीर आमचे मध्यलो एक योग साधक योग शिक्षक वयस हाणें लोकांक जोगोवन राजीव कला मंदिर बूक केला आनी थंय ताणें योग वर्क योग म्हणजे कितें प्राणायाम म्हणजे कितें कसो करप एक्सपर्टाक हाडून एक शिबीर लायलें आनी त्या दिसा पासून मागीर रामदेव स्वामीन आमच्या गोंयाचो प्रसार केलो. त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत तेजी वर्सां 84 जाल्या. पूण प्रत्येक प्रोग्रामाक जेन्ना जेन्ना आमी आपयतात तेन्ना आमचें फूल शिबीर एटेंड करतात आनी आपल्या कडेन जाता तसो योगा करता. 84 क्रॉस जाल्या आतां तेजो एक नमुनो आमचे मुखार दवरून प्रेरणा दवरून आमी आमचें आरोग्य बरें उरपाक 84 आमकांय अशें येवपाक मेळपाक संदी मेळपा लागून ते तुमचे मुखार दवरलेले आसा आमी आनी तेचो आज आमी हांगा सन्मान करता. ते जावन आसा बाब मनोहर बाब केळवे. ताका हांव आमचे मुखेल मिटींग करता तांकां 4 श्रीफळ दिवन तांचो सन्मान करपाक.
त्यानंतर आम्ही कितें केला 75 क्रॉस केला आणि जे आमचे रेग्युलर योगा घेता शिबीर अटेंड केला तांकांच आमी ह्या लिस्टान आमच्या सन्मानाच्या हातून दवरलेला. त्यानंतर आमचे 76 वर्सां कंप्लीट करून न चुकता फाटले 15 वर्सां योगा पाटेटोली हॉलान खाली 2 जाण बसतात आनी योगा करता न चुकता आपले पॅकेज चालू दवरलेले आहा. ते जावन आसा रिटायर्ड PWD इंजिनियर बाब दत्ताराम परब. ताका रिक्वेस्ट करता मागीर येवपाक आनी मिथिल बाबाक रिक्वेस्ट तांचो भोवमान करपाक लागून. देव बरें करूं दत्ताराम बाब. हालीच 75 वर्सां कंप्लीट केल्या आणि 75 वर्साचे सण व्हडलो कार्यक्रम गेट टुगेदर ताणें सेलिब्रिटी बेतोडा हांगा दवरली. तो रातच्या 2:30 सोंपलो. प्रोग्राम सोंपून तो घरा गेलो आनी सकाळ फुडें 5 परत हांगा त्या दिसा हजेरी लायली. न चुकता ते आमचे फाटे 15 वर्सां योगा करतात. ज्या कार्यक्रमान योगाचे आसा ते पार्टिसिपेट जाता आनी जेणे हालींच 75 वर्सां कंप्लीट केल्ले आसा ते बाब श्याम नायक कवळेकर. आमच्या गांवचे सरपंच रामचंद्र नायक तांचो शाल शिवपाक घेवन तांचो सन्मान करता. सगळ्यांत पयलीं हांगा योगा घेवन क्लास निवळ करपाक जाय. सगळें काम पयलीं येवन करतात. तांची वर्सां लक्षात दवरून आनी योगान आमच्या योगान तांचो आरोग्य बरें उरपाक तांचे प्रयत्न रेग्युलर न करता तांच्यांनी जीवनशैली जशें आमकां जेवपाक आमी सकाळचें जेवता सांजचें जेवता रातचें घेता ब्रेकफास्ट घेता आमी सकाळ फुडें टॉयलेटी वता तसोच 1 वर आमी हो योगाचो अभ्यास खंय घरा कडेन करपाक मेळना जाल्यार आमचे वेगवेगळे जाग्यार आमचे योग करतात ते पार्टिसिपेट जाता. 1 वर जर आमी पॅकेज तर योगाची डेली करीत न्ही तर आमकांय अशें फुडें 75 क्रॉस जाल्या नंतर आमकांय बरें येवपाक मेळटा. ते सगळें मेळपा खातीर हे तुमकां प्रेरणा मेळपा लागून इन्स्पायर जावपा लागून हे आमी आज सन्मान दवरलेले आसा. तर आज आमच्या मदीं आसा श्री मनोहर त्रिवेदी सर. त्यांचो आयज हांगा जो पळय योगा डे आसा पळय हांगाचो साजरो केलो. आतां तुमी इतके वेळ पळयलो प्रोग्राम ते तातूंत तांकां फेलिसिटेट केलें. तांचे कडल्यान जाणून घेवया योगाचें महत्व. आज तुमचो सत्कार हांगा कित्याक लागून जाला? आज सत्कार जावपाक कारण म्हणजे सत्कार जावपाक मुख्य कारण म्हणजे फोंड्या तालुक्यांत रामदेवजी गोंयांत येवचे पयलीं योगा कांय आमचे तरणाटे लोक आशिल्ले जे ग्रूप गेल्लो आनी शिक्षण घेतले तांकां तांचो आदार घेवन पयली योगा क्लास राजीव कला मंदिरांत हांवें बाकीच्या म्हागेल्या सहकाऱ्यांक घेवन सुरू केलो. ह्या शिबिराक 100 लोक आयले आनी जाग्या अभावीन मागीर काही लोकांक परत धाडचे पडटा. थंय आमकां बाब शिवदास वेरेकार हाणें बरो पालो दिल्लो आनी ते मंत्री जावन आशिल्ले. त्याच प्रमाणे तेन्नाचे मुख्यमंत्री बाब रवी नायक ताणेंय बी आमकां बरो तेंको दिलो आनी ताणें सांगलें सगळे थेटर तुका जाय तो भाग वापर आनी जाय तितले दीस वापर म्हणून आमकां ताणें उर्बा दिली आमचो हो कार्यक्रम शिबीर घेवपाक. हें शिबीर जवळ जवळ आमी प्रत्येक संडे न चुकता आनी बाकीच्या दिसांक 1 वर्स पसून चलयलें. मागीर रामदेवजी गोंयांत आयले आनी तेजे पयलीं आमी हरिद्वारा गेल्ले आनी हरिद्वाराक पयल्या शिबिराक 9000 लोक आशिल्ले. गोंयचे आमी 900 लोक आनी हे शिबिराक पयले दीस दिवली पळोवपाक म्हाका वयर आपयलो हे 9000 लोकां मुखार आनी जे स्वामीजी मुखार 50 लोकांचो हौद आसा बसपाक थंय म्हाका शिबीर सोंपसर बसोवपाक आज्ञा केली. त्याच प्रमाणे रामदेवजी आमच्या घरा कडेन येवन आमचे सगळे कुटुंबियाक
उर्बा दिली आणि म्हाका संदेश दिलो की हांव जो म्हाका महत्व जाणलें आनी तशेंच तुमी सगळ्या क्लास घेवन लोकां मदीं हो संदेश पावोवचो म्हणून तेणें आमकां आदेश दिलो. बरें योग रहे निरोग हे वाक्य तुमी सगळ्या गोंयच्या खातीर हांव आनी म्हाजो पूत मनीश तिळवे आमी 3 ते 4 उठून धारगे सारक्या रिमोट एरिये सांकोड्या भितर हांगा सुद्दां वचून आमी बरोबर 5 ठोक्यार आमी योगा सुरू करताले. हांवें तांबडे सुर्ले सुद्दां वचून क्लासी घेतल्या. हांव अजय बाबा आनी स्वातीबाई ह्या मुद्दम नमूद करपाचे सारकें आसा. हय मागीर फुडें मागीर आमी दुर्गा पटानी क्लास तुमी चालू केल्ली. दुर्गा पटानी जेवण आसा थंय आमी एक क्लास जवळ जवळ वर्स 1.5 वर्स चलयली आनी ते क्लासी आतांचे हे जे शिबीर आयोजन केलां बाब दिनेश नायक हे आनी तेंचे सहकारी बी येताले आनी ताणें आमकां उर्बा दिली आनी ते जेन्ना जेन्ना हांगा क्लास आनी विशय म्हत्व आसता तेन्ना ते म्हाका फोन करता आनी आपोवन घेता आनी सदांच दिवली प्रतिभाचो पयलो मान म्हाका दिता. त्या खातीर हांव दिनेश बाबाचे आभार मानता. तुम्ही सारखे वयस्कर आसा पण यंग एट हार्ट आसा पळय न्ही त्या लोकां खातीर तुमचो संदेश. म्हाजो संदेश म्हणजे असो जर योगा ब्रह्ममुहूर्तात नाही जाले तरी थोडेशे नंतर सकाळी फुडें उठून जर न चुकता योगा करी जाल्यार तुमचें आरोग्य एकदम बरें उरतलें. तुमकां आनी दोतोरागेर परत परत वचचें पडचें ना अशें म्हाजें सामकें ठाम निश्चय आसा. म्हणून हांव इतले 4:30 उठ्ठा आनी हांगा क्लासाक फर्मागुडयेर जे बांदोडकर मैदान आसा थंय हांव सहभागी गेल्ल्या 1.5 म्हयन्या पसून आमकां क्लास हांगा चलता आनी आज जगाचो 11वो आरोग्य योगा दिन आसा तो सेलेब्रेट करपाक आनी दिनेश बाबान फुडाकार घेवन गवळीकाराच्या हस्ते हाजो आज सत्कार केलो म्हणून म्हाका धन्यता वाटली. देव बरें करूं आनी तुमकां अशेंच फुडलें तुमचें आयुश्य बरे भशेन आनी तुमकां भरपूर आयुश्य लाभो अशी आशा व्यक्त करून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां देव बरें करूं.